आम्ही लहानपणाच्यान या झरीचे उदक खातात। हांवूच असं नाही, पूर्ण शिवोल, कारण शिवोलचे भायले सुद्धा लोक ह्या झरी कडेन येतात। ल्हान ल्हान भुरगे ह्या दिसांनी समर हितून हांगा न्हावपाक येतात, सगळे झरीचे उदक वापरता, खावपाक वापरता, पिवपाक वापरता। आणि हे झरीचे उदक खंयच्यान येता हे कोणाकूच कळोंक शकना, कारण हे कोणे सायंटिस्टान तयार करूंक ना किंवा कोणेच मनशान तयार करूंक ना, हे दैवी देणगी आमकां ही। आणि हे डोंगराच्या हेतूंतल्यान हो झरो आमकां पावता, हे जमनींतल्यान आमकां हो झरो आमकां मेळटा आणि डायरेक्ट उदक पिवूंक शकता। कारण हेची हांवें टेस्ट सुद्दां केल्या, इट इज सो गूड। कारण हांवें टेस्ट करून अल्कलान एसिडीक आहा काय पळयलें, पण एसिडीक ना, तें बरें उदक आसा, पिवणा सारकें डायरेक्ट सुद्दां घेवन सुद्दां डायरेक्ट पिवूंक शकता, कसलेंच तापयनासतना सुद्दां पिवूंक शकता, अशें उदक हे झऱ्याचें उदक। पण दुर्दैवाची गोष्ट आज म्हाकाय लक्षान येयलें की डेली हांव हांगा येता सकाळी फुडें, आज सकाळी फुडें लक्षान येयलें की म्हाज्या उजव्या सायडीन जी भरून सगळी झाडां आसली, माड असले, आंबे असले, ते माड नाच जाल्ले आसा। जवळ जवळ आतां एक शेतकार येयल्लो, तेजी एक कितें तरी कंप्लेन आसा आणि फॉरेस्ट ऑफिसरूय हांगा पावल्लो। ते लक्षान येयलें की जवळ जवळ 14 माड कट केले आणि 15वा माड आतां कापपाच्या दिशेन आसा। आणि ते माडाचे कोणाक दिसचें न्ही, वयली हे सगळी शेतान, म्हाज्या दाव्या सायडीन शेतान सगळी उडयल्ली आसा। आणि आता भंय दिसता, अशें कट केले की थोडे कितें म्हणटा रे ती प्रायवेट प्रॉपर्टी जावं, पण जेन्ना कट केले की भंय दिसता व्हडलो प्रोजेक्ट येतलो आणि मागीर तेजे ते सिवेज आसतले आनी कितें आसतलें ते हितून फ्रीक जातले, फाल्यां उदक पिवपाक आमकां सारकें मेळचें ना, दूशीत जावं शकता किंवा डॅमेज जो आसा तो झरोय बंद पडोंक शकता। कारण अशी गोश्ट आजकाल घडल्या, बरो झरो 24 वरांचो येणारो उदक दिणारो झरो जो आसलो देवळाचो, हो कोणें तरी एक व्हडलो प्रोजेक्ट हाडला आनी तो डीग करता करता ते उदकूच बंद जालें। अशें आमचेर येवचें न्ही। हें स्प्रींग जे आसा, हे झर जे आसा सगळ्यांक मेळची, त्या खातीर एक नागरीक म्हणून कर्तव्य म्हाजें की ह्या झर वाटोवपा खातीर आमी हांगा उबे रावंक जाय आणि सगळ्यांक आव्हान तर एकठांय जावया आनी व्हडले जर प्रोजेक्ट हे झर डॅमेज जाता आसत तेजेर आमी वाटोवपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय। ऑलमोस्ट झर कितल्या वर्साची? झर आमी जन्माक येवचे पयलींची आसतली, झर कितले सांगूंक शकना, म्हाज्या म्हणजे कितलीशीच वर्साची आसतली ती। आणि वो प्रोजेक्ट हा पळय तो झर आणि प्रोजेक्ट कितलो लागीं हा? प्रोजेक्ट म्हणून मेन्शन केल्लें ना, कोण म्हणटा प्रायवेट प्रॉपर्टी तो कटिंग करता, पण डिस्टन्स पळयत जाल्यार एक कितले आसतले, एक 500 मिटर सुद्दां ना, एक 200 मिटरा भितर हें चालू आसा। 200 मिटराच्या हेतून सुद्दां जाल्यार कितलोसो डॅमेज जावंक शकता ह्या व्हडल्या झऱ्याक। कारण हो झरो आहा तो 24 वरां मेळटा, केन्नाय यो तुमी, हो झरो सारको प्युअर उदक आमकां दिता। कितें फॉलोअप फुडें घेतले झर वाचोवपा खातीर? आमी सगळे एनवायरमेंटलिस्ट आसा तांकां आव्हान केलां आनी हांगासरलो स्थानीक जो शेतकार आहा तेणेय एक कंप्लेन केल्या पंचायतीन आणि फॉरेस्टानूय केल्या। ते फॉरेस्ट परत सद्या तांकां बंद दवर सांगला, थोडे ते काम चालू आहा ते साफ सफाई करपाक सांगले की कळपाक कितली झाडां कापल्या ती म्हणजे तुमचे हिसपान कोणाचो आसता सगळे जागे प्रोजेक्ट इकपाक हांगासर ते काडटा आनी भायल्यांक दितात तेजेर, मागीर हांगा ते स्थानीक म्हणटा की व्हडलो हांगा प्रोजेक्ट येता पळय। खूबदां अशें लक्षान येता की आमी पंचायतीन कंप्लेन केली किंवा ग्रामसभेच्या आवाज उठयतात, चडशे म्हणटा रे आमचे गोंयकारूच काडटा आनी भायल्यांक विकता मरे, दिल्लीकारांक विकता मरे। आनी मागीर तूं कायद्याच्या हितून लोक म्हणटा कायदो आहा की आमी भारतीयांक कोणेंय घेवंक शकता कायद्याच्या हितून, बरें आसा, भारतीयान दिल्लीवाल्यान घेवं पंजाबीवाल्यान घेवं कोणेंय घेवं अशें धरया, कारण एखादो व्यक्ती विकता धरया। पण दोंगर जर घेतलो, हो दोंगरूच उरोंक जाय, म्हणजे दिल्लीवाल्यान जर घेत ताका काजीच करूंक लावपाच्यो, तेणे दोंगर सारको मेंटेन करपाचो, मागीर आमकां प्रॉब्लेम काय ना। पण आतां लक्षान येयलें, आतां हेच्या फुडें जर वयशी हो एक कोणें जर आनीक कोणें घेतल्यार बाउन्सर दवरल्या, 5 बाउन्सर आसा, तितून एक लेडी बाउन्सर आसा। म्हणून आदीं काजींनी आमी सहज वचूंक शकताले, आतां ते बाउन्सर कितें जाता, बेश्ट चुन्नां सुद्दां काडूंक वयशी कितें काडूंक जाल्यार ते बाउन्सर तुका आडयता। म्हणजे आमचे गोंयकार भाटकार आसले जाल्यार ते तुका केन्ना असल्या गोश्टींक आडिनासले, कोणाच्या आमी रानान वचून कोण जरी ते रान कोणाच्या नांवार आसूं, पण चुन्नां काडून आमी सगळे खाताले। आतां कोणाक तिसऱ्याक जेन्ना विकता पळय दिल्लीवाल्यांक, ते पयले बाउन्सर बसयता, तुका एंट्री बंद करता, काजी आहा ते कांय ना, चुन्नां ना, आसोळी ना, कांटा ना, हे सगळे आमचे नॅचरल हे आतां ऑलमोस्ट सारके नश्ट जातले। म्हणून झोनींग चेंज जावप ना, शेत दिले शेताक शेत उरोंक जाय, वाट जर दिले व्हडले डोंगर दिलो डोंगराक डोंगर दवरुनी, ते झाडां सारकी तेणें आनीक झाडां हाडून लावनी, नॅचरल ब्युटी राखुनी, अशें म्हाजें मत आसा। नमस्कार, आमी सध्या पावले आसा वॉशेल
झरी कडेन तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हांगासर जी वशाला जी एक झर आसा ही एक पारंपारीक झर आसा आनी ही इतल्या वर्साच्यान हांगासर झर आसा हेजें जे उदक जे आसा सगळो वशाला आराडी खैराट वगैरे जे शिवोलचे लोक आसा ते सगळे हांगासर झरीचेर न्हांवपाक येता तेजें उदक पिवपाक येता सकाळ फुडें सगळे जाण हांगासर येतात ही एक पारंपारीक झर आसा झरीच्या कुशीक जर पळयत जाल्यार हांगासर एक प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा प्रायवेट प्रॉपर्टी असल्या कारणान सकाळीच्यान अशी म्हायती लोकलांक मेवलेली आसा की ही प्रायवेट प्रॉपर्टीन काही झाडां आसात ना म्हटल्यार कमीत कमी 4-5 आंब्याची झाडां आसा जांभळीची झाडां आसा व कमीत कमी 15 ते 16 हांगासर माड आसा सकाळच्यान जी इन्फॉर्मेशन मेवली आसा लोकला कडल्यान आमकां की हांगासर जे माड आसा तेजे माडांची 15 माडांची खंय तरी कापणी जाल्ली आसा जांभळाची झाडां आसा तेजी कापणी जाल्ली आसा आनी काही आंब्याची झाडां हितून आसा तेजी कापणी जाल्ली आसा जर त्यांच्या कडेन परमिशनां वगैरे आसा तर ती तेंच्यांनी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन हाडून दाखोवपाची जर पंचायतीन परमिशन दिला जर ते हाडून तेंच्यांनी दाखोवचे अशें थोड्या लोकांनी हांगासर सांगलेलें आसा तेंची अशी मागणी आसा की जर पंचायत खंय तरी परमिशन दिता जाल्यार पंचायत ती तेंच्यांनी जी प्रॉपर डॉक्युमेंट आसा ते आमकां हाडून दाखोवपाचे पूण सद्या जो मेरेन आमकां डॉक्युमेंट दाखयना तो मेरेन हे तेंच्यांनी काम बंद करचें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो जो एक मनीस जो आसा तो हांगासर पावलेलो आसलो तेणें आमकां सांगलां आपुणूय वचून जी थर इन्क्वायरी आसा ती करता आनी प्रॉपर डॉक्युमेंट आपूण हातीन घेता आनी पळयता की कितली परमिशनां आसा आनी कितली झाडां ह्या हितून कातरलेली आसा पळय ती मेन सांगपाचो टॉपीक लोकांचो हांगासर की हांगासर जी पारंपारीक वशाला जी झर आसा ती खंय तरी पोल्यूट जावची न्हू कित्याक फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां आसागांव दत्तात्रयाच्या देवळा कडेन असोच एक प्रोजेक्ट येयलो आनी त्या प्रोजेक्टाच्या कुशीक एक झर आसा आनी सारकें तेकाच तेकोन एक व्हडलो प्रोजेक्ट आसा ती झर त्या प्रोजेक्टा खातीर सारकी टोटल पोल्यूट जाल्ली आसा आनी सारकें दूशीत उदक त्या झरींतल्यान व्हांवता ती झर जी पयलींची ओल्ड पारंपारीक झर आसली थंयसून बरें प्युअर आनी उदक येताले लोक त्या उदक यूज करताले न्हांवपाक पिवपाक कपडे धुवपाक पूण आयज खंय तरी पळयत जाल्यार ती झर पोल्यूट जाल्ली आसा अशेंच वातावरण हांगासर जावपाक जायना म्हणून हांगासर लोकांनी पयलींच आव्हान केल्लें आसा की ही आमची पारंपारीक जी वशाला जी शिवोले झर आसा ती खंय तरी वाचोवपाचो प्रयत्न करचो आनी तेंच्यांनी अशें सांगलें आसा जर आमी ही झर वाचोवंक शकना जाल्यार येणाऱ्या फुडारान ही झर पोल्यूट जावंक शकता जशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळत रावता तशी इन्फॉर्मेशन आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावता पळयत रावता तुमी इनगो खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे शिवोलच्यान